Welcome back to Ingwa News. The team from Prajna School has brought a pride to Goa by winning gold medal at the National Junior Line Following competition held in Ahmedabad, Gujarat. Upon their arrival at Mopa Airport, the young champions were given a grand welcome by teachers, parents, and supporters, celebrating their remarkable achievement. जाल्लें आमी जावन मातशें आमची फुटबॉल फाटी स्टॉप जालो आनी आमी खूब खुशी आमी स्टुडंट जाली आनी सगळे सरा खातीर पॉसिबल जालें ना आनी थँक्यू आनंद खातीर गार्जेंनी आमकां खूब हेल्प केली तेंच्या घरा प्रॅक्टीस करपाक गेले सगळ्यात पयलीं मी थँक्यू म्हणटा आमच्या सराक तेंच्यांनी आमकां पयलीं सगळ्यात पयलीं सांगलें की आमचे कॉम्पिटिशन बी आसता ते पार्टिसिपेट करूंक शकता आमकां सांगपाचें मागीर हांव थँक्यू म्हणटा आनंद तेडेच सगळे आमकां हेल्प केला आनी आमच्या टीम मेंबरांक सगळ्यांक आणि हे सगळे शक्य आमचे शिवाय आणि सराचे शिवाय आणि आमच्या पेरेंट्सचे शिवाय शक्य जावपी नासले तर तेंचो सपोर्ट आमकां खूब इम्पॉर्टंट असो गरजेचो आसा आनी तेंच्यांनी आमकां खूब मदत दिली जेवणाचे बीन सगळें तेंच्यांनीच पळयलां आनी सर हे आमचो मुख्य आमचो हे आसा तेंच्यांनीच आमकां खूब मदत केल्ली आसा सो तेंचे शिवाय हे जावपी नासलें सगळ्यांक आमी थँक्यू म्हणटा आमचे टीम मेंबर्स आमचे 2 टिमी आसले आनी आमचे अशें दोनूय टिमींनी आमी खूब हें केल्लेलें आसा त्या स्तरार पावपाक तेच्या खातीर सगळ्यांक आमकां भुरग्यांचेर आमचो अभिमान दिसता की आयज आमच्या पेडण्यातलो खंय तरी नांव म्हणजे गोंयांतसून नांव काडिल्लें आसा आनी अशेंच खंय तरी न्हू सरकारान हें भर दिवपाची ह्या हेका की त्या भुरग्यांक खंय तरी रोबोटीक जाल्यार आमचो स्पेशली CM ह्या हेचेर खूब भर दिता रोबोटीक हेतून वचत जर भुरग्यांक जर प्रोत्साहन दिलें जाल्यार येणारो काळ आमचे भुरगीं फाटीं रावचे ना खंय तरी आयज नॅशनलाक फुडें इंटरनॅशनलाक डायरेक्ट अशें आमचो ते सहभाग करूं शकता फक्त तेंचो काय तेंकां एक जो तेंकां एक सहयोग गांवांक जावं त्या भशेन तेंकां जर गावलो न्हू जाल्यार त्या वयर नांव काडूं शकता गेम ही लायन फॉलोवर रोबोटिक कॉम्पिटिशन म्हटल्यार कितें एक रोबोट तयार करप जो सगळ्यात पयली लायन कंप्लीट करतलो तो जिखता अशें रावंड आसता अशें ना की एकूच रावंड असो टोटल 7-8 रावंड आसता सो नॅशनलाक जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमकां ऑलमोस्ट पयल्या दिसा 3 रावंड आसले आनी लास्ट सेकंड डे आसलो तेन्ना 4 रावंड आसले सो ह्या कॉम्पिटिशनाची डिफिकल्टी म्हटल्यार कितें ट्रॅक चेंज केलो काय रोबोट कसोय बिहेव करता सो ते सेट करप हे मोठे चॅलेंज ते भुरग्यांनी आमच्या बऱ्या पैकी केले आनी मेन म्हटल्यार आमचे लास्टाचे ते 3 रावंड आसले तितून ते पयल्याच नंबराचेर आसले बाकीच्या रावंडांनी सेकंड थर्ड बीन अशें आसले सो मागीर एकदां तुका ट्रॅकाचे कळ्ळे कशें सेट करप ते व्हॅल्यूज कशें कितें काय बरें पडटा आमच्या भुरग्यांनी बऱ्या पैकी हें केलें आमची एक टीम फर्स्ट आयली लास्ट 2 वर्सां जाली आमी 3 फावटी स्टेटाक आमी जिखल्या आनी नॅशनलाक 3 फावटी म्हाका दिसता प्रज्ञा हायस्कूल अशें एक स्कूल आसतलें तेणे 3 फावटी स्टेट लेवल जिखून 3 फावटी नॅशनलाक पावला आनी ह्या फावटी नॅशनल जिखले लास्ट टायम आमी 6th येयल्ले पयल्या 5थान नासले पूण तेन्नाच आमी ध्येय केल्लो की ह्या फावटी आमी कशें करून नॅशनल जिखतले लास्ट 3 म्हयने आमी आमचे साळगांवकर आसा आनंद साळगांवकर हेंच्या घरा संडे म्हण किंवा खंयची हॉलिडे आसूं आमी भरपूर प्रॅक्टीस करताले 6-7 वरां प्रॅक्टीस चालूच आसताली आनी संडे फूल डे चालू आसताली तेचेच हे परिश्रम ह्या सगळ्या भुरग्यांनी भरपूर मेहनत घेतली त्यामुळे हे सगळे कितले टीमी आसले स्टेटी इंटरनॅशनल लेवलाक आमी दुबय कॉम्पिटिशन आसा थंय वयतले आमी सो थंय तुमकां स्पोर्ट्सा कडल्यान कितें मेळटा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान कितें हेल्प केला तुमकां ना तेंच्या कडल्यान तशें कांय ना अजून सो आमी सीएमा कडेन मागलेले की हो स्पोर्ट्स म्हणून कन्सिडर करचो जसो आमचे नॉर्मल स्पोर्ट्स आसा तसो होय कन्सिडर करचो आनी भुरग्यांक कितें तरी असिस्टंट दिवचे जर ते नासतना आमी इतलें करूं शकता जर असिस्टंट मेळ्ळो जाल्यार आमी खूब कितें करूं शकता आता भायर वयतले पळय तेन्ना तेंचे तिकीट आसात बाकीची सोय ही कोणी करची आता सरकारान करूंक जाय न्हू कित्याक गोंयचे तुमी हे भुरगे आयज प्रज्ञा हायस्कूल कोरगांव जेणी अख्ख्या गोंयांत नांव केल्लेलें आसा पेडण्या तालुक्याचे आनी आमच्या गांवाचे बीन आनी त्याच बरोबर हांव एक पॅरंट आनी एक PTA मेंबर म्हणूनय प्राऊड आसा कित्याक ह्या स्कुलान खरेंच जशें सर सांगता त्या प्रमाणे लास्ट 6 वर्सांसून ते हे कंपनी रोबोटिक्सान ते भुरगे एक्टीव आसा आनी ते सर तांकां घेवन पार्टिसिपेट करता आतां ते गुजराताकसून येयलेले आसा अहमदाबाद गुजराताक आसलेले आनी तेंच्यांनी गोल्ड जिखला नॅशनल लेवलाक आनी आमी प्राऊड आसा एज अ पॅरंट्स एज अ त्या गांवांतले हांव एक पंच मेंबर आसा पंच वांगडी आमच्या कडेन ZP मेंबरूय आसा
आणि आमी लोक एक्चुअली आमकां ह्या सरांक हांव क्रेडीट दिता, तेंच्या पेरंट्सांकूय क्रेडीट दिता, कित्याक तेंचे पेरंट्स तेंकां मोटिवेट करता, सर तेंकां कॉपरेट करता आनी हे भुरगे आयज आमचे नॅशनल गोल्ड घेवन येता नॅशनल लेवलापसून आनी आतां ते फुडें इंटरनॅशनल लेवलाक वयतले दुबयक. सो हांव तेंकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तेंकां फुडल्या वाटचाली खातीर तेंकां हांव तेंचें अभिनंदन करता. खरं म्हणजे खूप अभिमानाची गोष्ट आहे. ज्या खेळाची कोणाकच खबर ना, कसो हो रोबोटिक कोडिंग असो खेळ यांच्यानी आयज आख्या गोंयानच न्हू तर ते जागतीक स्तराचेर पावले आसा. त्यांच्यानी ह्या खेळाची एक वळख निर्माण केल्या. ही खूप म्हणजे सगळ्या पेडणे वाशियाकच न्हू तर आमच्या सगळ्या गोंयांक हे अभिमानाची गोष्ट आहे. हेंचे हे इतके कौतुक करीत तितले थोडे. त्यांच्यानी ह्या खेळाक एक नवीन अशी ऊर्जा दिल्ली आसा. प्रत्येक जाग्यार तेंच्यांनी स्टेजीर केले, आता ते वर्ल्ड वायड वयतात. हे सोपी गोष्ट ना. ज्या एका म्हाका खबर आसा की आमचे मित्र आनंद यांच्या घरान तेंच्यांनी ह्या रोबोटिक गेमीचे खंय तरी सुरवात करताले, तेका स्वराचें योगदान मेळटालें. कोणाकच खबर ना. आमी आमच्या शेजाऱ्यांक आमचे ते सगळे प्रोग्राम चलताले तेंचे आनी तेंच्यांनी इतके मोठे पावल उचलून आयज ते खंय तरी जागतीक पातळीवर वचपा सारखे तेंची तयारी आसा आनी ते करतले, ते बी तेंचे कडल्यान घडटले इतले म्हाका दिसता. कारण तेंची जी मेहनत आसा ती खरीच वाखाणण्याजोगी आसा. आनी ह्या गोष्टी तेंकां जे आर्थीक पाठबळ सुद्दां आसा ते आमचे सारखे आमकां जे दिसता तेंचे कडल्यान कितें तरी तर तेंकां फुडें आसा. कित्याक दुबय सरकारा सारकेलो भुरगो आसा हाका म्हाका खबर आसा तेंची आर्थीक बाजू खूब कमकुवत आसा. खंय तरी आमकां दिसता की आनंदा सारकेलो तेका सपोर्ट करता, तेंकां त्या भुरग्यांक आनी खंय तरी फुडें व्हरता. हे आमी प्रॅक्टिकली पळयता. पण आमकां खबर नासली की ही गेम इतकी फुडें वचून हे आयज जागतीक पातळीर खंय तरी शायन जातले म्हणून. आनी ते खरेंच तुमी आतां सांगला सरान तशेंच सगळे ह्या आर्थीक दृश्टान गव्हर्मेंटान सुद्दां तेचेर खंय तरी ह्या भुरग्यांक फुडें व्हरोन तेका हातभार लावपाची गरज आसा. आनी ते आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री ह्या खेळाची खरीच ते तेची दखल घेतले हे आमकां कळटा. कित्याक कारण हे जे आसा हे कोणाक खबर नासलेली गेम आसा आनी ही खरी फुडें वचपाची गेम आसा. आनी हांव म्हाज्या वतीन एक झेडपी म्हणान आनी आमचे भुरगे म्हणान तेंकां जे आर्थीक सहाय्य आहा ते म्हाजे कडल्यान जितले जाता ते तेंकां सहकार्य करतलो आनी तेंचे जे फुडलेचे दुबय वचपाचे जे आसा तेतून सगळ्या खंय तरी म्हाजें जर योगदान जाता जाल्यार हांव अवश्य करतलो. इतलें सांगता आनी तेंच्या ह्या फुडच्या वाटचालीक हांव तेंकां पयलीं सगळ्यान पयलीं तेंचें परत अभिनंदन करता. तशेंच तेंकां शुभेच्छा दिता आनी हेंच्यांनी हेचेय फुडें वचोन ही एक सुरवात आसा अशी म्हणटा. हेचेय फुडें वचोन तेंच्यांनी आणखी आपले नांव कितें करपाचें आनी समस्त पेडणे वासियाकच न्हू तर गोंयाचें नांव उंचावपाचें इतलेंच मागता आनी तेंकां परतून एकदां तेंकां शुभेच्छा दिता. तेंच्या वाटचालीक तेंकां फुडें वचपाची म्हाजी इच्छा प्रकट करता. आनी असोच निर्भय तुमी सगळे जाण आसात ते यंग टॅलंटेड भुरगे आसात तुमकां परतून एकदां शुभेच्छा दिता. पयले सुवातेचेर हांव खरेंच म्हणजे ह्या आमच्या पेडण्याच्या टिमीचे खूब खूब अभिनंदन करतलो की तेंच्यांनी आयज रोबोटीक आनी कोडिंग ह्या कॉम्पिटिशनात सहभाग जावन अहमदाबाद हांगा जाल्लेली नॅशनल गेम जाल्ली तातूंत तेंच्यांनी गोल्ड मेडल हाडलेलें आसा. त्या बद्दल समस्त पेडणेकारांच्या वतीन ह्या सगळ्या टिमीचे त्या शिक्षकांचे सगळ्यांचे खूब खूब कौतुक आनी अभिनंदन. कारण उलयतना म्हटलें सरांनी सांगलें उलयतना की कशे तरेन ते मेहनत करून हेतून तेजें प्राविण्य मेळयलें आसा. आनी हो जो तेंचो गेम जे आहा रोबोटीक आनी कोडिंग ती एक स्पोर्ट्स डिक्लेअर जावची अशें तेंची मागणी सीएमाडे केल्या. सो म्हाका दिसता सीएमान हेचेर नक्की तेचेर विचार करून तांची जी मागणी आसा तेचेर प्राधान्य दिवचें. त्याच बरोबर आतां नॅशनल गेम जिखलेले आसा फुडें इंटरनॅशनल लेवलार ते खेळटले. ताणें सांगलाय बी की फुडें येणाऱ्या दुबयच्या हेतून कार्यशाळेत थंय ते सहभागी जातले. तातूंत जो आर्थीक तांकां जो थोडोसो सपोर्ट जाय पडटा तो जर मेळचो आसलो जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान हेतून एक स्पोर्ट्स जावची गरज आसा. आनी